मोगाच्या बाबा भयणीनो जेजू क्रिस्तांतल्यान एक दीस एक ल्हान भुरगें तिका घराक येवन उशीर जाता, लेट जाता आनी ताचो बापूय आपल्या भुरग्याक विचारता, तूं कितले लेट घरांत भितर सरला, खंय तूं आसलेलें सांग म्हाका. आनी हें भुरगें आपल्या बापायक म्हणटा, हांव म्हज्या इश्टिणीच्या घरा गेलेलें. आनी परत हो बापूय हे आपल्या भुरग्याक म्हणटा, तूं कित्याक थंय गेल्लें, कारण कितें, कित्याक तुका वचूंक जाय आसलें. आनी तेन्ना हें भुरगें म्हणटा, म्हजे इश्टिणीची ग्रॅनी हे संवसारांत उतरली, हे संवसारांत ती ना. आनी बापूय आनीक चाळवंक लागता, मेल्ल्याच्या घरांत तूं हांगा आयलां. आनीक ताका जोर करून म्हणटा, तुवें वचोन तुवें कितें केलें. आनी हें सुपुल्लें भुरगें म्हणोंक लागलें, दाडा हांवें कांयच करूंक ना. हांवें म्हज्या इश्टिणीक घूट वेंग मारली आनीक तिचे कीस घेतले आनी थोडींच म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां आयलीं. मोगाच्या भावा भयणीनो, हें ल्हान भुरगें आयज आमकां कितें शिकयता काय. दुसऱ्याक बुजवण दिवप, दुसऱ्याच्या गरजांक पावप, दुसऱ्याक आदार करप, दुसऱ्याचे कश्ट आपले करप, हें भुरगें आयज आमकां एक लिसांव दिता. आयज हें भुरगें आमकां जायतो संदेश हे आपल्या जिवितांतल्यान तें आमकां दिवंक सोदता. आनी आमी सगळीं घरा वेतना हे भुरग्याची आमी देख घेवया. सदांच आमी दुसऱ्याचें वळखून घेवंक आमच्यांनी कांयच करूंक जायना, व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करूंक जायनात, पूण आमकां एक मोगाची वेंग जे आयज सगळीं भाव भयण्या आशेतात हे आमच्यांनी दिवंक जाता. आनी आयचो विशय तोच जावन आसा. आनी आयचें शिव वर्तमानांत तेंच आमकां सांगता. जेजू आमकां सांगता, तुमी सगळीं कोस कोत्तात, वज्याच्या भाराखाल आसात, ती म्हजी शिंयात, हांव तुमकां समाधान कोत्तलो. काय बरी ही जेजूची उतरां. एक आमंत्रण कशें, एक इन्विटेशन कशें आमच्या जिवितांत. आनी हें आमंत्रण आयज जेजू आमकां 2 उतरां सांगता. तुमी कोस कोत्तात, चेपलोल्या भारार आसात, ती म्हजी शिंयात. आनी आमी जाणो, आयज मनीस सगळोच बिजी. आयज मनीस पयशे कमावूंक जाय तो वावुरता, जाय तो तोकोस घेता. आपूण कसो व्हड जातलो, आपूण कशे पयशे करतलो, आपूण म्हज्या कुटुंबाक कशे भाशेन सांबाळटलो, हो जावन आसा आयज मनशाचो हुस्को. इतलो खारपीट जाता, मनशाक आयज विशय घेवंक टायम मेळना. 1 मिनट गोळयेक बसोन टायम मेळना. कितल्याक इतलो मनीस बिजी, जाय तें करूंक तो वावुरता. आनी हें करतना आपली भलायकी पुसान तो इबाडटा. आपल्या भलायकीचो पुसान तो सत्तनाश करता. कित्याक मनीस इतलो गूल जाल्लो आसा आपल्या कामाक, आपल्या वावराक लागून, आनी ताका दुसरें कांयच नाका. हांव कशे भाशेन उंच सोदतलो, हांव म्हजे कशे भाशेन म्हजो कुटुंब सांबाळटलो, हो जावन आसा मनशाचो हुस्को. आनी ताका लागून आयची 2 वाचपां आमी पयलें वाचप
इजायस प्रवाद्याचे आमी आयकलां. हो इजायस प्रवादी आमकां सगल्यांक धीर आनी घोटाय दिता. हो देवाचो संदेश तो लोकांक परगोडटा. तुमी धीर घेयात, घोटाय घेयात, बोळ घेयात. आनी अदी करून तरणाट्यांक तो उलो मारता, तुमी तरणाटे न्हू, सदांच घोट रावात, तीर रावात, आनीक म्हजेर भरवोसो दवरात, विस्वास दवरात. आनी आजचें शिव वर्तमानान आमकां तेंच आमी पळयता. कशे भाशेन जेजू ही उतरां आमकां दिता, एक आमंत्रण आमकां दिता सगल्यांक आपणाशी येवंक. आमी घडयेक ह्या वर्साक आमी हे ओल्ड गोवाक भाग्योंत फ्रांसीस शावेराची मजत मागूंक, ताचें दर्शन घेवंक आमी येता. जायतीं जाण गाल्फांतान, भायल्या गांवांतान सान फ्रांसीस शावेराक तें दर्शन घेवन उमां घेवंक जायतो लोक ह्या दिसांनी हॉलिडेयांनी येता. कित्याक 10 वर्सान ही तेची कूड आमी देंवयल्या. हें फकत न्हय, फकत हेंच वरोस. आनी आमी जेन्ना हांगा आमी भितर सरता, हे माटवांत आमी भितर सरता, जेन्ना आमी इगोर्जीन भितर सरता, तेन्ना आमचें जिवीत समाधान जाता. आमचें सगळीं टेन्शनां, आमचे सगळे आवडे आमी पयस दवरता. आनी जेन्ना आमी हांगा भेट करता, बसता, दिमेर पळोवन मागणें करता, तेन्ना आमचे सान फ्रांसीस शावेर आमकां सगल्यांक सांबाळटा. आनी जेन्ना आमी ताचें दर्शन आमी घेता, तेन्ना आमकां भितरल्यान आमकां खुरपा फावो जाता. आमी व्हडली लायन करून आमी भितर सरता, पूण 1 सेकंड आमी ताचो उमाव घेता, पांयां पडटा. हेच 1 सेकंड, 1 मिनट आमकां पुरो आमचें जिवीत समाधान जावं. आनी जेन्ना आमी ह्या प्लेसीर, ह्या जाग्यार आमी एकठांय जाता, आमकां जायतीं कुरपा बेसांवांनी सान फ्रांसीस शावेर आमकां फावो करता. मोगच्या भाव भयणो, सान फ्रांसिस्काच्या जिविताचेर आमी नदर मारून पळयल्यार ताच्या जिवितांत जायते कोश्ट आयले, आडखळ्यो आयल्यो, जायत्यो वचोवण्यो ताच्या जिवितांत आयल्यो. जायतो लोक ताचे लागीं ताचेशी आड उलयतालीं, जायते शिपाय ताचेशे आड उलयताले, जायते अधिकारी ताचे नाका जाल्ले उलयताले. पूण सान फ्रांसीस शावेरान एकूच केलें, आनी तें म्हणल्यार तो भियोना. कोणाचीच ताणें परवा करिना, लोक कितें म्हणूंक, पूण आपूण देवाचें काम ताणें स्थापीत केलें. देवाचें उतर ताणें परगोटलें, कोणाचेंच ताणें आयकूंक ना, आपणाक कितेंच म्हणूं. एक कोस ताणें जायते भाशेनी फुडें केलें आनीक देवाक ताणें परगोटलो. अदीक करून आमच्या गोंयांत ताणें हो भावार्थ हाडलो. आयज पर्यंत आमी म्हणटा सान फ्रांसीस शावेराचो भावार्थ हे गोंयांत आसा, आमचे कुडींत आसा, आमच्या रोगतांत आसा. हे सान फ्रांसिस्कान सगल्यो आडखळ्यांचेर पयस व्हरून ताणें हे जेजूक ताणें परगोटलो. हें जावन आसा ताचें व्हडपण आयज सगळीं आमी हांगा भोगूंक आमी आयल्या. मोगशे भाव भयणो, आयची उतरां सुवर्तमानाची हें आमंत्रण आमी आयज स्विकार करुया. आयज आमकां सगळ्याक भोवूंक आमकां वेळ आसा, आयज सगळें आमकां करूंक आमकां वेळ आसा. पूण आयज आमी देवाशी वचून, ताचे पांयाशी बसून, ताचे पांयाशी दर्शन घेवंक आमी जायतीं फाटीं आसा. ताका लागून वच जेजू आमकां म्हणटा, तुमी सगळीं कोस करतात, वज्याचे बाराकाल आसात, ती म्हजेशी येयात, हांव तुमचें काळीज समाधान करतलो. हांव शांत आनीक ल्हानवीक काळजाचो, म्हजे लागीं शिकात. आयज घरा वेतना हे जेजूची आमी शिकुया. आनी हो जेजू ल्हान खालतो मेंढरो, ताची वळख आमी आपणावया. आयज
हीच कृपा आमकां मागतना आनीक आमी घरा वेतना हे जेजूक एक आमचो सोयरो कसो, एक आमचो इश्ट कसो ताचे सांगाताक वेळ सारूंक आमी वावरुया. न्हय फकत हांगा येवन जावं घरान वतना जावं तुमचे इगोजींत वेतना जेजूक आमी वेळ दिवया. आनी जो कोण जेजूक वेळ दिता ताच्या सांगाताक तो बसता, भोंवता आनी रावता, ताका जेजू केन्नाच परो घालचो ना. ह्या भुरग्याची हांवें तुमकां सांगल्या ताची देख आमी घेवया. ताणें कांयच करूंक ना, व्हडलें कांयच करूंक ना, फकत आपल्या इश्टिणीक घोट वेंग मारली आनी आपली भावना वळखून घेतली. आयज हीच भावना आमची करुया आनी दुसऱ्यांक आमी आदार दिवंक आनी अदी करून जेजू आमचो खरो इश्ट हे इश्टाक आमच्या काळजांत घेवंक, आमच्या काळजांत बिराड दिवंक, आयती जावंक हे मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन.